सद्याक लोकसभेचे वारें जे आहा ते व्हांवपाक लागलां, वेगवेगळे पक्ष जे आहा ते लोकसभेची तयारी करपाक लागल्यात आनी ह्या सगळ्या भितर गोंयान अशे कांय लिडर जावन गेले ज्यांची कारकीर्द ही पयली एक व्हडली आशिल्ली, पूण आतां काळाच्या ओघान म्हणटात तशे हे लिडर सद्या एक्टीव पॉलिटिक्सा भितर ना, पूण तांच्या कडेन एक जी म्हायती आसा किंवा तांच्यांनी जे राजकारण पळयलां अशे हे लिडर आसात। आनी आयज आमचे मदीं आसात मिस्टर जॉन फर्नांडीस। जॉन फर्नांडीस आमकां सगळ्यांक खबर आसतली, पयलीं तेंपार तेंची राजकीय सक्रियता ही गोंयान खूब मोठी आशिल्ली। काँग्रेसी कडेन संलग्न आशिल्ले, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी हांचे लागींचे एक गोंयचे मनीस अशी तेंची वळख आशिल्ली। सुरवातेक यूथ काँग्रेस गोंयान अध्यक्ष म्हणून सुद्दां तांणी काम पळयलें आनी मागीर 87 to 99 अशे 2 कंटिन्यू टर्म काँग्रेसीचे वतीन राज्यसभेचेर जे निवडून गेले अशे राजकीय व्यक्तिमत्व म्हणजे जॉन फर्नांडीस। ताजे उपरांत जॉन फर्नांडीस ह्या मनशाची याद जी येता ती म्हाका दिसता 2014-15 ह्या वर्सा जेन्ना तांची नेमणूक काँग्रेसचे प्रदेश अध्यक्ष म्हणून जाल्ली आनी ती बरीच वादग्रस्त थारिल्ली। आतां जॉन फर्नांडीस हांच्या वांगडा आमी कित्याक भासाभास करता अशें जर आमी तुमी आमकां विचारीत जाल्यार तेजें कारण सिंपल आसा। लोकसभेची वेंचणूक लागीं पावता, जॉन फर्नांडीस हे काँग्रेसी कडेन संलग्न आसात आनी एक कार्यकर्तो ह्या नात्यान तांणी सदांच काम केलां आनी 2014-15 जेन्ना ते अध्यक्ष म्हणून तांणी पदभार घेतलो तेन्ना एक नवी लिडरशीप तयार करपा खातीर तांणी फोकस केल्लो, एक काँग्रेसी भितर शिस्त हाडपा खातीर तांणी प्रयत्न केल्लो, पूण मागीर तांकांच त्या पदा वयल्यान हटयले। तेजेर आमी येतलेच, पूण मातशें लेंदी जालें इंट्रोडक्शन, कित्याक दिवचें पडलें। सगळ्यान पयलीं वेलकम तुमकां, आमकां वेळ दिलो तुमी भासाभास करपाक। हांवें जशें म्हटलें की जॉन फर्नांडीस हें व्यक्तिमत्व सद्या तुमी एक्टीव पॉलिटिक्सान ना, पूण काँग्रेस पक्ष कसो चलता, तेची स्ट्रॅटेजी कितें आसतात, तांचे भितरल्यो गजाली, लिडरशीप ही कशी आसता हें तुमकां लागींच्यान खबर आसा। कित्याक खबर आसा तेचो उल्लेख हांवें पयलींच केला। सुरवाती म्हणजे म्हाका दिसता 1980 पासून तुमी काँग्रेसी कडेन संबंदीत आसात। पयलीं 77 सॉरी, तुमी जनरल सेक्रेटरी म्हणून काम केलां, यूथ काँग्रेस अध्यक्ष म्हणून काम केलां, 2 फावट तुमी राज्यसभेर गेल्या। कशी आतां परिस्थिती? आतां तुमी सद्या आसा काँग्रेसीन? यू आर इन काँग्रेस स्टील? 71 हांव जॉयन जाल्लो, जेन्ना हांवें म्हजें स्कुलींग कंप्लीट केलें तेन्ना हांव जॉयन जाल्लो। आमी इंदिरा गांधी कडेन आसले जेन्ना इंदिरा गांधी गेव अ न्यू लिडरशीप एंड न्यू डायरेक्शन टू दीस कंट्री इन नॅशनलायजेशन ऑफ बँक्स, abolition of privy purses, all the youth went to Indira Gandhi. I was one among them. ताज्या नंतर आमी काम केलें, आणीबाणी आयली, संजय गांधी बरोबर हांवें काम केलें। आय वॉज द जनरल सेक्रेटरी ऑफ यूथ काँग्रेस, PCC सेक्रेटरी। मागीर नंतर इंदिरा गांधी परत आयली, हांव यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट उरलो गोंयचो, दामावंदिवचो, आनी जनरल सेक्रेटरी ऑफ PCC, ओनली जनरल सेक्रेटरी, because as you mentioned, I had very close rapport with Sanjay ji, Indira ji, Rajiv Gandhi, and in that connection I wanted to improve the position of Congress in Goa vis-a-vis the United Women's Party and the MG party. म्हणटकच इंदिरा जीक हांवें सांगलेलें की युनायटेड गोवन्स आमी घेतलीच भितर, MG उरल्या, शशिकला ताई डिफीट जाल्या, तिकाय आमी भितर घेवपाक जाय। म्हाका ती म्हणूंक लागली, म्हाका तुका कित्याक जाय ती डिफीट जाल्या, आपल्याक सद्दां सांगताली आपूण काँग्रेसीन येता पण येनासली ती। तर हांवें तिका कितें सांगलें, काँग्रेस इज अ सेक्युलर पार्टी इन गोवा, ओनली सेक्युलर पार्टी इन गोवा, वी कॅनॉट फायट दीस 2 कम्युनल पार्टीज। युनायटेड गोवन्स आमी घेतलीच भितर, आतां आमी MG घेवपाक जाय। म्हणटकच इंदिराजी म्हणपाक लागली म्हाका, ना शशिकला ताई काँग्रेसीन येवची ना। हांवें सांगलें तिका, हांव ती कडेन उलयलां की येवपाक तयार आहा। म्हणटकच 1980 प्रायम मिनिस्टर जावन, म्हणटकच तशें जालें म्हणपाक तूं तिका घे उलय ती कडेन। हांव उलयलो, ताई भितर येयली, शशिकला ताई MG डिजॉल्व करून भितर आयली। तो MG तेन्ना तेणी काँग्रेसीन डिजॉल्व केल्लो पक्ष, काँग्रेसीन मर्ज केल्लो, हय मर्ज केल्लो, पण एक विश्वासघाती लोक आसताच न्ही, ते 2 MLA कडेक रावले, कोणा कडचे कितें स्वार्थाक लागून कितें घेवन कडेक लायले की आमी काँग्रेस सरकार गोंयांत जाल्लो तो डिजॉल्व करूंक वयताले।
आनी परत इलेक्शन करूं करताले कित्याक काँग्रेस यू हॅड बिट्रेड काँग्रेस आय बाय हॅविंग अलायन्स डॉक्टर डिसूजा एंड पुरुषोत्तम काकोडकर म्हणून आमकां डिजॉल्व करपाक जाय आसलें आनी ही आयडिया इंदिरा गांधीच्या मनार घातलेली की लेट अस फिनिश दीस कम्युनल पॉलिटिक्स इन गोवा, लेट अस ब्रिंग गोवा इन टू द नॅशनल मेन स्ट्रीम. भोवन भोवन आमकां शिक्को लागला गोवन्स आर प्रो पोर्तुगीज दे आर नॉट रेडी टू कम इन द नॅशनल मेन स्ट्रीम. हें बरोबर न्हू म्हणून ताका लागून इंदिरा गांधी मागीर तयार जाल्ली आनी मागीर काँग्रेस फुड्यान आयली. इंदिराजी ना जाली, संजय गांधी ना जालो, राजीव गांधी आयलो तोय ना जालो. म्हणटकच अशी अशी करून काँग्रेस फुडें आयली. बरें काम केलें. मागीर तेज्या नंतर सरकार आयलो. ऑफकोर्स दे वे कन्वर्टेड टर्नकोट्स UG इंटू काँग्रेस. पण कितें जाल्लें जे नॅशनल मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स आहा ती गोंयांत भितर सरली आनी आमी फुडें गेले. पयलीं ती नासली. 18 वर्सां सुमार ती नासली. लोकल पॉलिटिक्स आसली, कम्युनल पॉलिटिक्स आसले, हिंदू कॅथलीक ती पॉलिटिक्स काँग्रेसीन काबार केली आनी तातूंत म्हजो हातभार आसा. बरें, मागीर काँग्रेस सगळें जालें म्हणजे सगळो इतिहास राजकीय जालो. काँग्रेसीची सद्याची स्थिती तुमी कशी पळयता गोंयांत? हें तुमकां कित्याक विचारता की तुमकां तो पयलेंच तुमकां सांगलेलें तुमी जेन्ना म्हाका म्हटलें इंटरव्यू घेवया आपूण काँग्रेसचेर उलोवया म्हणून. हांवें तुमकां म्हटलेलें जें कांय ना काँग्रेस काबार जालें तेजेर उलोवन कसलो फायदो ना. एट नॅशनल लेवल काँग्रेस इज नॉट देर. At Goa level, Congress is not there. Congress is not functioning as a Congress party. Congress is functioning as a family fiefdom. That is not Congress. Pahili आमी Congress चलयली. It was under the Nehru and Gandhi family. There was a democracy and there was a power which was devolved to the masses and lower cadre. तेच आता चलना. आता बसून हाली आमचो AICCचो अध्यक्ष निवडून आयला बाब खारगे. तो स्वता म्हणटा प्रेसाक सांगता वॉट एवर यू टोल्ड मी आय हॅव टू डिस्कस विथ हाय कमांड. हू इज द हाय कमांड? हायकमांड कल्चर अजून चालू ना हायकमांड कल्चर आसपाक जाय. बट जे लोक काँग्रेसीन हायकमांडान नाच, हाव दे कॅन क्लेम हायकमांड? यू आर नोबडी इन द हायकमांड. हाव यू कॅन क्लेम दॅट यू आर अ हायकमांड? So Congress is not Congress what we have seen in the past. कशें ना म्हणटा ते तेचेच चलो न्ही. आता राहुल गांधी, राजीव गांधीचो चलो, सोनिया गांधी चलो बरो. दिस ना तशें न्हू तें. दिस इज अ डेमोक्रेटीक कंट्री. दिस इज नॉट अ बनाना रिपब्लीक बिलॉंगींग टू द वेस्ट. समजलें? जे थंय राणी मेली लंडनाक, चार्ल्स आयलो तें तशी आमचो भारत देश तसो न्हू. It is a democratic party ruled by democratic parties and a democratic country. ताज्या हातून आमी फुडें वचपाक जाय. ते आदी चलून आयले, आतां ते चलूंक जायना. आनी काँग्रेसीन ती पद्दत नासलीच केन्ना. आय वर्क विथ इंदिरा गांधी, आय वर्क विथ राजीव गांधी. दे आस्क मी यू आर कमिंग फ्रॉम गोवा, वी डोंट नो एनीथिंग फ्रॉम गोवा. वॉट इज द प्रॉब्लम? मॅडम दिस इज द प्रॉब्लम. Then she asked me, what is the solution? Madam, this is the solution. She gave a ruling. She gave orders that this is to be done. So that was the devolution of power. It is not there now. म्हणटकच हें अशें आसतना Congress or any political party to function in a country is just impossible. हांवें म्हटलां हालीं that Congress party cannot rule by mafias. This country was never ruled by mafias. In America was ruled by mafia. Italy was ruled by mafia, Italian mafia. America was ruled by the provision mafia. Not this country. तरी तुम्ही अजून काँग्रेसीन कित्याक? हांव काँग्रेसीन आसा because I am, you can call me a born congressman. For 57 years I am in the Congress party. जायते म्हाका आमंत्रणां आयलीं. मोदी बाबान सांगलें म्हाका यो म्हणून. मोदी बाबान म्हजी भेट जावना. तो CM आसलो गुजरातचो. म्हजो मित्र ताका मेवलो योगेंद्र मकवाना आनी ताणें सांगलें तूं आतां प्रायम मिनिस्टर जाता, आपले कडेन बरे फ्रेंड आहा तांकां तुवें घेवपा जाय. नांवां काडलें. जेन्ना गोंयचो आयलो ताणें म्हजें नांव काडलें. मोदी बाबान सांगलें ताका हें नांव हांवें आयकलां, हांवें तेजी डिबेट टीव्हीचेर पयल्या. ताका BJPन हाड बेगीन. हांव आतांच पर्रीकर बाबा गोंया फोन करता CMाक. ना अजून CMान सांगलें म्हाका प्रमोद सावंतान
नादा बाब BJP आपल्या कडेन उलयला म्हणून जॉनाक BJPन घे म्हणून जेन्ना म्हाका तिकेट दिवना 99 तांचो जनरल सेक्रेटरी BJPचो सांगप्रिया गौतम तो म्हाका कडेन आयलो आनी म्हणपाक लागलो सर यू आर अ गुड डिबेटर वी हॅव टेकन अ डिसिजन टू टेक यू इन द BJP नाव BJP नॉट their party you will get a cabinet rank in Goa or MP in Delhi. I said no, I am a congressman. You cannot give me those inducement आयली म्हाका जाय ती पयली फावट जेन्ना ऑफर केन्ना म्हणटा पयली 99 आयलो अजून ऑफर चल्लेले आसा ते जॉर्ज फर्नांडीस बाब आयलो जेन्ना PDF जालें तेन्ना तेणें सांगलें म्हाका तूं रिजायन जावन आतां युनियन मिनिस्टर आमी करता तुका म्हणून कित्याक दिल्ली चंद्रशेखर बाबाक आनी एक मिनिस्टर जाव तुजे भशेन आपण एकलोच आहा हांवें म्हटलें ना आय एम अ काँग्रेसमॅन म्हणटकच असले जायते हे आतां तुमी एक लॉयल काँग्रेसमॅन म्हणून रावल्या तुमच्या सारके गोंयांत किंवा देशांत जायते लॉयल मनीस आसतले तेंचो फुडार कितें आतां काँग्रेस ते भायर सरल्यार BJPक आनी मोदीक धांवचो पडटलो म्हणटकच तांणी कितें केलां BJPन आनी मोदीन ही फॅमिली काँग्रेसीन दवरल्या थिंगा टू डिस्ट्रॉय काँग्रेस अँड कीप BJP इन पावर तिगाय जाणांचेर केसी पडल्या आवयचेर पडल्या चल्याचेर पडल्या चलयेचेर पडल्या हाडून तांकां ED 10 वरां इंटरव्यू करता आनी तांकां इंटरव्यू करतना हें करना अशें कॅमेरा दवरून रिकॉर्डिंग करता एविडन्स दिता आय नो वॉट इज मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट आय वॉज अ मेंबर ऑफ दॅट फायनान्स कमिटी इट इज अ व्हेरी सिरियस this law. If you tell a lie to that officer who is investigating, the consequences are very serious. त्या तिगूय जाणांक तांकां इंटरव्यू केले एनफोर्समेंट डायरेक्टरान चेपून दवरल्या चेपून दवरूं ना एविडन्स आसा बेश्टे कित्याक करतले म्हाका तुमकां कित्याक करतले ते तेंच्यांनी केलां अशें केलां आसतलें न्हय आनी तांकां चिपून दवरून काँग्रेस काबार करून तांकां दुसऱ्या हांकां पॉलिटिकल पार्टीक वयर काडपाक समजलें म्हणटकच हें काम चल्लां तांचें आमचे म्हजे भशेन जे काँग्रेसमॅन आसा ते तर आमी भायर सरल्यार सबंद आसा काँग्रेस काबार जावंक शकना काँग्रेस काबार केले आतां सुवार्थाक लागून स्वताच्या जस्ट वन फॅमिली मदर सन एंड डॉटर आनी सन इन लॉ इज फार अवे हें चल्लां म्हणून काँग्रेस सकयल पडल्या ह्याच काँग्रेसीन तुमकां MP केल्या 2 फावट हय म्हाका 2 फावट म्हाका हय करूं ना म्हाका करूं आय वॉज डन ऑन मॅरीट कारा बसलो आफोवना म्हाका अरे बा हय तेन्ना सिस्टम ना कांय नातलें ऑन युअर मॅरीट हांव घरा बसलो आफोवना म्हाका यो रे बाब तूं MP जा म्हणून यो रे बाब तूं PCC प्रेसिडेंट जा म्हणून PCC प्रेसिडेंट पयले पोस्ट आयिल्ले म्हाका CMचे 2 फावट ऑफर आयिल्ले म्हाका हांवें घेवना म्हाका कडेन दिग्विजय सिंगान रिकमेंड हें केलें मागलें जॉन बाब तूं कितें करता तूं म्हजे बरोबर आसलो ती काँग्रेसीन भितर सरनासली सोनिया गांधीजी आमी 5 जाणांनी तिका हाडल्या काँग्रेसीन पॉलिटिक्सान तूं कितें करता काँग्रेसीक कितें म्हणून हांव फुडें आयलो तेणी म्हाका आपयल्लो जाल्यार फुडें येवचो नासलो बिकॉज आय नो देअर स्टायल ऑफ फंक्शनींग आनी अजून राहुलजी गांधीजी कोणाक सांगता खंय म्हज्या मित्राक तो जॉन खंय आसा आपूण नको ताका कोणें काडलो तो तुमकां काडल्या पार्टींतल्यान न्ही पार्टींतल्यान काडले म्हाका 2014 CM आसलो जाणा तुमी कोण तो ताका हांवें चॅलेंज दिल्लें हांव तुका डिफीट करता पणजे म्हणून म्हाका कडेन कॅन्डिडेट आसा म्हणून 2 काँग्रेसमॅन वेर अंडर हायकोर्ट स्कॅनर फॉर करप्शन SEZ एकलो राणो प्रताप सिंग राणो एकलो आसलो लुईजीन फालेर they made a loss of 200 crores to the Goan exchequer असो म्हणून हायकोर्ट जजमेंट आयिल्लो एन्क्वायरी कमिटी लायली वेंकटरमण एन्क्वायरी कमिटी रिपोर्ट आयिल्लो तो CMच्या हातीन पडलो हांगा मेंटल हॉस्पिटलान ती हाय पावर्ड SIT आसली ताज्या फुड्यान तेणी दोगांयकय हाडले फायली घेवन लुईजीन बाबाक आनी राणे बाबाक आनी तांकां मिसयूज केले म्हजेर कंप्लेन करपाक And when Rahul Gandhi, who appointed me at his instance, I made a condition that Congress can come up, it should be clean. I will clean. Will you support me? He said yes. Then he backed out. Backed out means he was not in Delhi when decision was made.
फॅक्स धाडपाक लायलो की 24 वरांनी जॉनाक काडना जाल्यार राणो क्लॅन वील लीव द काँग्रेस म्हणून. 24 वरां 2 दीस राहुल गांधी गेल्लो आंध्र प्रदेश, बायफोकेशन ऑफ स्टेट्स. म्हणटकच हालींच ताणें कोणाक सांगलां जॉनाक आपणें काडूं ना, जॉन खंय आपूण नको म्हाका मेळोंक जावं ताका म्हणून. हांव घेयना कोणाक ते. सो अशें हें चल्लां हिंगा. म्हणटकच तुमकां काडलो मागीर अशें हें सगळें टॅक्टिक्स जाले. काडलो तो बरें आसा, काडलो तो वेस्टेड इंट्रस्ट. कोणें तो हांव जाणा मुख्यमंत्रीचे तेन्नाचो हात आसा लुईजीन आनी राणो आहा. लुईजीन PCC प्रेसिडेंट जालो तुमचे उपरांत. हय म्हजे उपरांत 18 सीट आयले. CM जावपाक धांवतालो, कोणें ओपोज केलो? राणेन ओपोज केलो. दोगांयनी म्हाका काडलेले दर्याक काडलो म्हणून. घालूं ना तेणी म्हाका. हांव स्वता गेलां अनविलिंगली विथ कंडिशन विथ राहुल गांधी एंड दिग्विजय सिंग. आय वॉज नॉट इनवॉल्व विथ सोनिया गांधी. आनी तिणें सांगलें म्हाका आपूण इनवॉल्व जावची ना गोंया. म्हणटकच तिजो एकलो पॉलिटिकल सेक्रेटरी आसलो मिया अहमद पटेल. ही वॉज इनवॉल्व in this backstabbing and conspiracy. बिकॉज तो सांगतालो कोणाक जॉन फेर्नांडीस आपल्याक मेळोवंक घेयना, सगळे PCC प्रेसिडेंट सबंद देशाचे आपल्याक मेळोवंक घेता, एकलो जॉन फेर्नांडीस येयना. म्हाका सांगलेलें ताका मेळूं नाका म्हणून, बिकॉज ही वॉज इनवॉल्व इन गोवा मायनींग स्कॅम. अहमद पटेल हय, जें तें मायनींग चलतालें इलिगली कलेक्शन जातालें, तर ही वॉज द रिंग लिडर. तो कोणाक पयशे दितालो तो हांव काय राहुल गांधीक सांगलेलें अशें अशें चल्लां. काँग्रेस हय काँग्रेस काबार जालें, इलिगल मायनींग चल्लेलें गोंयांत. हांव भोंवन भोंवन घेतालो, कोणूच आयकनासलो म्हणून. म्हणजे ताका सांगलेलें हांवें हू वॉज रनींग द मायनींग स्कॅम. तुमी जेन्ना अध्यक्ष आसले, प्रेसिडेंट आशिल्ले, तेन्ना तुमी पार्टी भितर एक शिस्त हाडपाक सोदताले. म्हाका आतां आसा शिस्त अशी दिसता? ना ना ना, तें हांव करतालो तें म्हजें कांय न्हय, सेपरेट कांय न्हय. तें काँग्रेसमॅन, काँग्रेस पण तें तशी काँग्रेस वागून आयिल्ली पयलीं पासून. इंदिरा गांधी, राजीव गांधी आसतना हांव आसलो भितर, तशी आमी काँग्रेस वागून हाडलेली. मागीर तांणी कितें केलें, काँग्रेस एक कमर्शियल आउटफीट केलें. आयराम गयाराम, कोण चड पयशे दिता भितर या, कोण पयशे कमी दिता ताका भायर, परत भितर. म्हणटकच दीस काँग्रेस हॅज बिकम अ कमर्शियल हावज. सो दॅट आय डीड नॉट एप्रिशिएट, बिकॉज आय वॉज नॉट पार्टी ऑफ करप्शन एट एनी मोमेंट ऑफ टायम इन पब्लीक लायफ. म्हणून आज तुम्ही अजून असे साधे सिंपल आसा? अशें सिंपल आसा. हांव पॉलिटिक्साच्या भायर ना, पॉलिटिक्सान हांव इंटरॅक्ट जाता, पार्लमेंटान वयता, इंटरॅक्ट जाता, सगळ्यां कडेन जाता. PM कडेन जाता, अमित शाह, ऑल अदर पॉलिटिकल लिडर्स. आय एम देर इन टच विथ देम. आय हॅव सम आयडियाज, आय गिव इट टू देम. दे टेक इट. इफ दे लायक इट, दे टेक इट, अदरवायज दे डोंट टेक इट. सो माय कंट्रिब्युशन इज देर फॉर द स्टेट एंड फॉर द नॅशनल लिडरशीप. हांव तसो इंटरॅक्ट जाता. सावथाचो सीट काँग्रेस जिखूंक शकता हे फावट? सावथाचो सीट म्हणजे काँग्रेस पार्टी गोंयांत ना. बट मिस्टर फ्रांसिस्को सार्दी हॅज गॉट हिज ओन चार्म अमंग द वोटर्स. समजलें? फाटीं तो हांव अध्यक्ष आसतना तो जिखपाचो, ताका हांवें तिकेट दिल्ली, बिकॉज ही वॉज अ सिटींग MP. देन दीस क्लिक ऑफ 3 people whom I named, they saw that he was removed. Some religious institution also was involved there. He was removed to give this seat to BJP, to Modi. Money exchange hand. I was aware of it, but I remain aloof from it. I won the high command, this seat has gone. साडीयांक तिकेट दिल्ली तुमी काडून बसलेलो आमदार आसा, रिजिनल तुमी दिली तेन्ना इट वॉज अ फिक्सिंग कॅन्डिडेट. I objected. Because Sardinia, when meeting was held in Delhi, he was cleared as a party candidate. Ravi Naik in the north and Francisco Sardinia in the south. So I stood by it. I was not a party of changing of the candidate. And I had warned them, changing of candidates mean fixing candidate. To give the seat on the platter to BJP, which they gave it. They gave it and they took money. I was not party to it. I only exposed the racket. सजमलें? कितली रॅकेटां चलता कितली काँग्रेसीन म्हणटा तुमी? पयलीं रॅकेटां ही चलनासलीं. मी आतां काँग्रेस हॅज बीन टेकन ओवर बाय द माफिया, तेन्ना रॅकेटां चड जाल्या. वॉट इज द कन्सिडरेशन? मनी इज द कन्सिडरेशन. हांवें हालीं म्हटलां, फाटीं आमी पडल्या, तिकेटी विकल्या. खंयच्यो ह्यो?
असेंब्लीच्यो लेटेस्ट जे जाले ते फाटी जाले ते तिकेटी विकल्या कोट्यांनी विकल्या आय एम ऑन द रेकॉर्ड आनी आय सेड लेट इडी कम एंड लेट देम बी इन्वेस्टिगेटेड नाजाल्यार तुमी तांचो एक BJPचो मंत्री हाडटा ताका तिकेट दिता एका म्हयन्यान ताजे बायलेक तिकेट दिता इलेक्शन जावन ताका तुमी CLP लिडर करता देर शूड बी सम कन्सिडरेशन वॉट इज द कन्सिडरेशन इट्स नॉट अ पॉलिटिकल कन्सिडरेशन इट इज दिस कन्सिडरेशन तुमकां दिसता की हें जे सगळें चल्लां जे तुमी गंभीर आरोप जे केले आतां उलयतना हांवें आरोप न्हय हे आरोप न्हय हे कितें चल्लां तें तुमकां सांगलां हांवें इट इज नॉट अ स्टोरी क्रिएटेड बाय मी पीपल नोज इट इज अ ओपन सिक्रेट what is going on. It is a fraud. Every congressman knows it. This fraud going on. Not here at national level. तुम्ही सेंट्रल हॉल पार्लमेंटान वचून हे सगळे तुमकां आयकूंक येता कशें चल्लां हाव दीस टू पीपल आर गेटिंग इलेक्टेड इन UP or South by fixing with other political party opposition parties. हांव तुमकां हे करता म्हजेर वीक कॅन्डिडेट घाल हांव तुमकां हुमके दिता हय तुमी आतां इतली वर्सां म्हणजे 2 टर्म तुमी राज्यसभेन आशिल्ले 12 वर्सां 12 वर्सां साबार डिबेटांनी तुमी वांटेकार जाल्ले कशें पळयता तुमी सद्याचे जे खासदार जे वयता पार्लमेंटा भितर तेंची कामगिरी कशी पळयता कामगिरी तितली कामगिरी जायना जे आमचे 2 MP आहा तांची जायना कित्याक लोक पळयता आतां TV ओपन आसा न्हय कोण डिबेट करता कितें करता ते लोक पळयता तें चलना आमचें समजलें आनी म्हाका दिसता BJP पासून जे तेन्ना विमन रिजर्वेशन तेणी केलां गोंयान ते एक सीट बायलांक दितले बायलेक दितले ह्या इलेक्शन अशें दिसता म्हाका कित्याक दे वॉन्ट टू सेंड अ मॅसेज टू द कंट्री दॅट वी आर फॉर विमन वी ब्रॉट अ लॉ दो इट इज नॉट एनफोर्स बट वी आर फॉर विमन सो एक सीट ते गोंयान बायल मनशाक दिवंक शकता तुमचे मन अजून काँग्रेसीन आसा हांव पळय पुर्तुगेजाच्या टायमार जावं ना जाल्यार हांव तुमकां म्हणपाचो आय एम अ बॉर्न काँग्रेसमॅन बट आय वॉज बॉर्न बिफोर लिबरेशन ऑफ गोवा आय एम नॉट अ बॉर्न बट आय एम विथ द काँग्रेस आय एम स्टील अ काँग्रेस मायंडेड मॅन सो मेनी ऑफर्स केम टू मी आय डी नॉट वेवर समजलें पण हांव तांकां पर्सुएड करून आसा पर्सुएड तर जायना जाल्यार आमकां डिसिजन घेवचें पडटलें तशें वयतना म्हणना जायतें आमंत्रण आसा ममता म्हजे फाटीक 10 वर्सां लागलां शी वॉज माय कलीग ममता बनर्जी टेक TMC इन गोवा एंड डू द लिडरशीप वी विल गिव आय सेज नो वी डोंट वॉन्ट TMC इन गोवा बिकॉज वी डोंट वॉन्ट बांगलादेशी मुस्लिम्स इन ऑन आवर कम्युनिदाद लँड दॅट इज युअर TMC पण तशें जायते लोक आतां गेले स्पश्ट उलयता पळय तेचो त्रास म्हणजे तुमकां हे लॉस जाला पॉलिटिकल लॉस पळय लॉस भरपूर जाला because when you are honest and sincere nobody will like you nobody will take you close by समजलें म्हणजे ऑफर येता म्हाका पण हांव वचना ऑन माय कंडिशन नॉट ऑन युअर कंडिशन माय कंडिशन इज दॅट आय हॅव टू हॅव इंट्रस्ट ऑफ गोवा केजरीवाल म्हाका मॅसेज धाडली सिसोडियान धाडली म्हाका मॅसेज तूं आमकां जावो गोंया म्हणून कित्याक तांणी आयकलें म्हाका कडेन 40 सीट हांवें केल्या म्हणून काँग्रेसीन तूं आमकां जाव हांवें म्हटलें ऑन वॉट कंडिशन नो वी हॅव वन इन दिल्ली आय सेड दीस इज नॉट दिल्ली दीस इज गोवा वॉट यू ऑफरिंग टू द पीपल ऑफ गोवा टेल मी दे हॅव नथींग टू ऑफर दे हॅव वन थिंग टू ऑफर बिकॉज वी हॅव वन इन दिल्ली देफॉर वील विन इन गोवा आय सेज नो सो सद्या खंयचो पॉलिटिकल पार्टी तुमकां रिजनल दिसता फ्युचरिस्टीक कशी स्टेट लेवल और नॅशनल लेवल स्टेट लेवल पळय BJPन जायतें काम करपाक जाय गोंयांत काँग्रेसचो वॅक्यूम आसा आतां काँग्रेस काबार जाल्या काँग्रेसचो वॅक्यूम आहा तो खंयचे कडेन वयतलो दॅट वॅक्यूम इज अ सेक्युलर वॅक्यूम इफ BJP इन गोवा इज गोईंग टू एक्ट एज अ सेक्युलर फोर्स वीच मनोहर पर्रिकर वॉज ट्रायंग टू प्रोजेक्ट दे कॅन make a dent in Goan politics. Otherwise, they have to only take people. Ready-made MLAs. They have to take it. What about RGP? No, I don't want to talk about them. I don't know much about them. But हे फावट कितें जातलें? First time. तुम्ही अशे why you reacted like this? I don't know because they have nothing to offer to Goa. See, because of NRI gives you some money and say Goa for Goans.
It is not. But they are fighting on the street. I know that. So Shiv Sena also fought it. In Bombay, we know what is this position of because I hardly interacted with them. I send them fillers, but they are not ready to listen. Even on special status of Goa, Goa should get a special. Goa got a special state with the statehood. We are already under 371I as a special state of India. Now you make other amendments to include your land. Sangla हांवें assembly दिला lecture. पण कोण सोजमून घेवपाक सोदना. Portuguese नेशन कोण सोजमून घेवपाक सोदना. 12 वर्सां हांवें डिबेट केल्या. Portuguese is not, Goans are not going to Portugal. Goans are going to Europe, where they become a European Union voter, where they can elect MP and send to European Union, who will be a pressure group to India in favor of India. ते सोजमून कोण घेवपाक ना. कशें करपाक जाय, कितें करपाक जाय. पोंडिचेरी जाल्लें आसा. About 1,500 people are still there getting their old age pension there, and they are voting for election in France. Okay. So what is wrong with it? So we have to amend the laws. It is wrong to think that Goans are going to Portugal to support Salazar. Not even one person goes to Portugal, because Portugal is a dead economy. People are going to European Union, they are not getting Portuguese passport. They are getting European Union passport. त्यापासून सांगल्यार लोकांक सोजमून जायना. घेवन तांकां मनान हें करपाक जायना. We can do it. Government of India can do it. तुम्ही म्हणटा की गोंयकार जे आहा ते पोर्तुगीज धार्जिणे ना. They are not. Not even one of them who are going. If they were pro-Portuguese, तेणी तेन्नाच वचपाचें ते. सालाजार पयशे दिताले तांकां, यो तुमकां हॉटेल दिता पयशे तेन्ना गेले ते. These are the Goans who are pro-India and nationalists. Therefore, they did not leave despite our inducement. So अजून जो शिक्को काही जण मारतात की काय ना शिक्को ना तो communal है तो वयतलो ना they have to know reality that there are more Hindus than Catholic who has opted for this nationality. Then they will realize it. List is to be published. Okay. तुम्ही म्हणता की हिंदूच चड आसा more than Catholic. असो म्हजो अंदाज. तो भोवन ते हें शिक्को लावपाक बरोबर न्हय. पुर्तुगालाक गेलो आमचो आंतोन कोस्ता गेलो. कितें गेलें तेणें? प्रायम मिनिस्टर जालो 2 फावटी. कितें वायट केलें? मोदीचो मित्र तो हेंग मारता प्रायम मिनिस्टर मोदीक. सो those days of Portugal are over. समजलें? So now people are going to be a member of European Union, a voter in the European Union community, to have a Indian political group lobby. त्या चिंतून आमी करपा जाय. सो आतां लोकसभेक तुमकां कितें दिसता काँग्रेस एक तरी सीट येतलो काँग्रेसीचो? आय एम टॉकिंग बिकॉज you are still part of the Congress. Yeah. Even if I was not the part of the Congress, I have political acumen as far as Goa is concerned. साडे बाब तर बसलो जाल्यार निवडून येतलो तो. सावथाक. Because first time, if I am not wrong, election will be this time in the month of May. One India, one election, one poll. One nation, one election. One nation, one election, one India, one election. So you don't require any amendment to the constitution at the moment. 75% government, state governments are pro-BJP. They will opt, like Goa, they will opt for resolution, through cabinet resolution. Yet 25% कोण resist करता, जे इंदिरा गांधीन प्राइम मिनिस्टर आसतना 50 आणि 5 गव्हर्नमेंट डिसॉल्व केल्ले अंडर 356 आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. तशें जातलें. आनी म्हाका दिसता आतां फर्स्ट टायम वी आर गोइंग टू हॅव वन नेशन वन पोल फॉर दीस इलेक्शन. हय, लोकसभा गोंयानूय इलेक्शन जातलें. गोंयान जावपाक जाय, कित्याक गोंयान खंयचे पार्टीचो सरकार ना. एक क्लियर मॅन्डेट येवपाक जाय. Clear mandate येवपाक जाय. There will be political stability in the country. It is not the question of mandate. It is the question of political stability in the country for foreign investment. If you don't have a political stability, the foreign investor will not come to your state or to your country. So that is the signal we are giving. If we are going to be 25-30 trillion economy,
This political system we have to put in order. So still you are in Congress, but you are supporting BJP ideas like one. I am nation, not one supporting. election. No, I am not supporting In favor of BJP. No, one no, no, nation, no. one I am supporting the ideas, forwarded by Prime Minister Modi ji. So you are a supporter of Modi. Oh, I am very strong supporter of Modi since he has lifted the 300 million poor people which Congress has suppressed and put them above the poverty line. It is a miraculous wonder. 10th economy in the world, he brought it to 5. He kicked British from 5 and he took it over. It is something, great thing for a country, for achievement. Leave politics aside. Leave politics aside. He claims to be my admirer. Thanks to him, I met him 2-3 times. Good gentleman. I met 7 prime ministers in that office, in parliament. No prime minister stood up in his chair to shake hand with me. Modi ji did it. I was impressed. I mean no offense to the other prime ministers. But they were sitting in तुमका हात दिलो म्हणून तो इम्प्रेस ना ताचे तो काम उठलो उबो रावन म्हाका रिस्पेक्ट दिलो हात दिलो देशाची इकॉनॉमी उठयली म्हणटा तुम्ही ताच्या काळात हय हय म्हणजे वयर काढली ते सगळो संवसार पळयता न्हय कितें केलें तें सगळो जग पळयता न्हय वी वर 10th 14 तुमची आता ही स्टेटमेंट इट विल हेल्प बीजेपी No, I am no. I am not a brand ambassador of the Catholics. That is my private religion. I am not a brand ambassador of Catholic. What I am trying to say, I am talking of country and the Prime Minister. Beyond that, I am not talking of BJP or other political side. Because the moment I realize that he means business to get rid of the poverty of this country, that is the greatest thing a country can achieve. When you praise in America and US Congress that India is so and so and so, that it is going to be #1 economy. So that is it. It is not for BJP or for anybody. It is for a country. For the country, that I am grateful. म्हाकडेन विचारले फाटी पर्रीकर बाब डिफेन्स मिनिस्टर जालो कितें तुमचें रिएक्शन दुसऱ्या काँग्रेसमॅनांनी ओपोज केला आय सेज आय एम द हॅपियस्ट मॅन इज अ गोवन आय एम द हॅपियस्ट मॅन वॉट एवर ही मे बी हीज पॉलिटिकल पार्टी ही इज द कॅबिनेट मिनिस्टर फॉर द फर्स्ट टाइम and a defense minister. I am the happiest man. So that is how we have to behave in the good work. Not praise work. आमचे किती जाला politically we still are backward and in the stage of immaturity. We have to come forward. Like Rahul Gandhi was saying. No, I wouldn't compare Rahul Gandhi. You said immaturity in politics. No, I did not mean Rahul Gandhi. That people are saying that he is immature. His own minister is saying he is a puppet. He's immature. What do you think? I don't want to comment. The boy is trying to aspire to be the prime minister. Let him try. Everybody can try. I can try to become prime minister. But I have no that ambition. Because twice I got a proposal of becoming chief minister and take oath. I didn't. First it was from Mr. Kesri, Sitaram Kesri, that I got 18 signatures that so and so minister CM is to be removed. Now you have to go and take oath in Goa because you are the only congressman we know in Goa. So I says no, those MLA not of my liking or my brain wavelength. मागीर जनरल जेकबन सांगले म्हाका राज्यपाल governor that all the freedom fighters and coming and telling me that John should be brought to Goa. I says, how? You are a BJP governor appointed and my friend Vajpayee is the prime minister. He said, no, I have spoken. They said, we require a good leader like you in Goa. I said, sorry, I am not ready because those MLAs are not of my liking. So this is the but because finally we have to work for the people of Goa and for the country. Politics is aside. We are there in politics finally to do the work of the people of this country. We are not there to enrich ourselves. And that has not been my motto any time in my life. जॉन बाब आम्ही आयज असोच तुमकां फोन केलो एक भासाभास करया म्हणून तुमी हयकार दिलो उलोवया म्हणून आनी आमकां तुमी हो वेळ दिलो
तुमच्या मनातल्यो गजाली सांगलो. आमी तुमचे कडल्यान काँग्रेसीच्या सद्याच्या राजकीय स्थितीचो आढावो घेवपाचो प्रयत्न करताले, पूण तुमी पयल्याच धपक्याक सांगला की काँग्रेस म्हणटा ती अस्तित्वातूच उरिल्ली ना म्हणून. सो No, Congress is not in the hands of congressmen. This boy who is there, I have not seen him for so many years. Neither my office staff have seen him. असलो मनीस तुम्ही काढून थंय पैसे घेवन बसयता, कशें काम करतलो? He require backing and knowledge to be a congressman. You don't have that. सो हे तुमी खुलेआम सांगता की ही इज नॉट सुटेबल एज अ. No, I don't know him. I never met him. In 57 years of my life, I never met him. I asked my Congress office, the peon and staff, everybody says, no, we never saw him in the Congress. He never came, he never became. असले तर मनीस तुम्ही पैसे घेवन थंय बसयता, then Congress has become a commercial institution. सो आमच्या वांगडा आशिल्ले जॉन फर्नांडीस. आमकां सगळ्यांक खबर आसा जॉन फर्नांडीस सद्या काय एक्टीव पॉलिटिक्सा भितर ना. मागीर तुमी म्हणटाले तुमी आयज ते वांगडा उलयले कित्याक काय म्हणून. बट म्हाका तरी स्वता दिसता की 2014-15 ह्या काळान जॉन फर्नांडीस हांणी एक शिस्त हाडपाचो प्रयत्न केलो काँग्रेसी भितर, जी गरजेची आशिल्ली. बट तें जशें तांणी सांगलें कांय गजाली तांकां रोखडेच वर्स म्हाका दिसता 15 म्हयने ते आशिल्ले एज अ प्रेजिडेंट, आनी मागीर तांकां पद सोडचें पडलें. सो असो एक मनीस की आजून काँग्रेसी भितर तो आसा, खंयच्याय पक्षान तो वचूंक ना, अजूनय आपल्या कार्यकर्तो असो तो म्हणटा. बाकीच्या लेखी कोणाच्या जॉन फर्नांडिसाची व्हॅल्यू कितली ही प्रत्येका मनशाक ठरोवपाचें आसता. बट म्हाका तरी एक जॉन फर्नांडीस हो एक प्रामाणीक कार्यकर्तो पक्षाचो, आनी अशे जायते पक्षाचे कार्यकर्ते काँग्रेसीचे सद्या धडपडटात. काँग्रेस पक्ष खंय आसा काय म्हणून सोदतात. त्यांचे प्रतिनिधित्व म्हाका दिसता खंय तरी जॉन फर्नांडीस करता, म्हणून आमी ही भासाभास केली. सर तुमी टायम दिलो आमच्या वांगडा आनी हांगा आमी उलयले. जायत्यो गजाली तुमी खुलेपणान, तुमचो स्वभावूच तसो आसा आनी म्हाका दिसता म्हणूनच तुमी राजकीय पिक्चरा भितर सद्या ना. तुमकां ती चमचेगिरी ते हें बी अशें म्हाका दिसता तुमच्या ते स्वभावान बसना. आनी अशा ह्या वेळार तुमी आमच्या वांगडा हांगासर आयले, भासाभास केली, जायते गजाली तुमी खुलेपणान उलयल्यो. त्या खातीर आमी तुमचे हांगासर उपकार मानता आनी आमी हांगाच थांबता. परत केन्नाय अशी चर्चा करीनशी दिसल्यार तुमी आमकां असोच वेळ दिवचो, पयलींच्यो कांय गजाली सांगच्यो. दुसरी चर्चा आमी पोर्तुगीज नॅशनॅलिटी पासपोर्ट युरोपियन युनियन करची, कित्याक गोंयकारांक घुमोवंक जाय. ही पोर्तुगीज नॅशनॅलिटी म्हणटा पळय ती कितें पळय ती आमकां सालाजारान दिवना. इट केम टू अस इन 1924 ऑल्सो. सच म्हणल्यार शुअर आमी परत आमी अशीच एक चर्चा करुया. तोपर्यंत आमी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. थँक्यू.